Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. मत आसा, स्वताचें मत. हांव घड गव्हर्मेंटान आसतलो, पूण हें गव्हर्मेंटाचें मत जावपा जाय. इन the long term जे कोण मेला आनी चड करून गरीब लोक आनी चडशे बारीक लोकूच विक्टीम जाल्ले आसा, व्हडलेय लोक जाल्ले आसा, everybody should be compensated. Some pay ex gratia payment should be given per victim, कित्याक government has to reach out. म्हाजें तरी एकूच म्हणणें आनी हांव आमचे मान्य मुखेलमंत्री हांव सांगिल्लें आसा, हांव हे फावटी जीएसटी मिटिंगांनी हांव हें काडटलो. आमचे माननीय finance minister, union finance minister Nirmala Sitharaman ji, commemorate or to showcase 60 years of liberation, आमी चिंतले एक 100 कोटी मेळटले म्हूण. बट टू our surprise आमकां 300 कोटी मेळ्ळे. हे 300 कोटींतले 100 कोटी सुद्दां आमी आमच्या लोकांचेर स्पेंड केले who have been victims of this pandemic. They should be sufficiently and adequately compensated by giving some relief. ते सांगला, आमी तांकां कॉम्पन्सेशन दिवपाकूच जाय खंयचे परिस्थितीन. आनी हांव तरी हें लास्ट पर्यंत म्हणटलो आनी म्हाका खबर आसा, आमचें कॅबिनेट लेड बाय डॉक्टर प्रमोद सावंत केन्ना जाल्यार केन्ना हो मार्ग काडून हे पयशे एवेलेबल करून लोकांक रिलीफ दितले म्हणून म्हाका तरी खात्री आसा.